जवळजवळ म्हाका दिसता 220 वर्सां जाली ही दत्त जयंती हांगा सेलिब्रेशन जाता। पणशीकार पयलीं गजानन पणशीकार हे तेंचे देवस्थान ते पयलीं करताले। तेच्या उपरांत ल्हवू ल्हवू पयलीं बारीक आसताले, पयलींचे देवूळ पडलेले, सोरोप बिरोप नासताले सगळे आनी त्याला पुजा बिजा काय जायनासली। तेच्या उपरांत जी पुजा बिजा जावपाक लागली आनी जे वाडत वाडत गेले ते पावरफुल। पयलीं एक फक्त अर्दे वरान दत्त जयंती जाताली सेलिब्रेशन आनी आयज जवळजवळ 5 दीस ह्या वर्सा आनी एक दीस वाडलो, 4 दीस जाले ह्या वर्सा आनी एक दीस वाडलो। असे प्रोग्राम आमी सिंगिंग कॉम्पिटिशन, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, रांगोळी कॉम्पिटिशन, नाटकां, गायनाचे प्रोग्राम, आता ताका हांगा गायनाचो प्रोग्राम आसा। तेचे उपरांत दशावतारी नाटक असो प्रोग्राम आयोजीत केल्लो आसा। तर शाहू महाराज हे आमचे प्रवचनकार ते येवन बरो आमचो हांगासर उदरगत जाल्ली आसा आमच्या देवस्थान कमिटीची आनी सगळे हे भावीक जे येतात आनी हांगा ते इतले जागृत आसा, जे कोणी हांगा कितें मागणे बिगणे करतात तेजें काम जावपाकच जाय। कारण हे आयचे आनी कालचे न्हू, 1804 शके 1804 ह्या वर्साचे देवूळ हे आयचे आनी कालचे न्हू, हांगा हे जागृत आसा। तर इतले सांगून हांव देव बरें करूं मागता। धन्यवाद।